हो NH-17 जो रोड आसा आणि हो जो रोड आसा तो कुडचड्यार वाटे वयल्यान वता. सो हांगा अपघात भरपूर जाता. सो प्रशासनान हाचेर कितें करचें अशें दिसता तुका? आतां आनीक अपघात जालो. आमची जाला हो आमगे डायरेक्ट हायवे आनी हो खांबार आनी शिरकोडा वचपी रोड हो. आमी आतां जेन्ना केन्ना कार अशी क्रॉस करता तेन्ना असो जेन्ना आमी काडटा ही सायडीच्यान रायटाच्यान जी गाडी येता ती दिश्टी पडना. म्हणटकीर हांगा एक आमकां कितें सरकारान करून दिवंक जाय. समज ग्लास मिरर आसतात जावं अशें कितें सरकाराचें कितेंय पूण प्रोविजन करपाक जाय. कारण हांगा रायटान ज्यो गाडी येतात त्यो कांयच दिश्टी पडना आनी एक्सिडंट जावपाची खूब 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 म्हळ्यार खूब चान्सीस आसतात. आतां एक्सिडंट जालो त्याच कारणाक लागून जाल्यार कारण वयल्यान येवपी गाडी ती दिसना आनी आमी अशें सकयल्यान खांबार वाल्यान जे येतात ताका खूब त्रास जाता. तेजेर कितें तरी करपाक जाय. पण आतां कोणा एक्सिडेंट जाल्लो आसा हांगा? ही एक ऑल्टो गाडी जी वयल्यान येताली म्हळ्यार बाजारांच्यान ती तिस्कार वयताली आनी वेगनार गाडी आसा ती खांबाळा वयल्यान रस्त्यार मेन रोडाक जॉयन जाताली. पूण अजून खबर ना. पूण सद्याक कितें क्रिटिकल कंडिशन आसा काय कितें जाल्लें? हॉस्पिटलान व्हेल्लो तांकां? आतां हॉस्पिटलान व्हेला. एम्बुलन्स पावले नाशिल्ले म्हणटकीर प्रायवेट गाडयेन घालून गेला. ताका आतां हॉस्पिटलान व्हेला.